आयकारे शाश्टीकारानो हांव मरे तारी वाडो आसोलना पावला हे पळया रे गोंया उरलां तें आनी हे बीजेपी काबार करूंक सोदता पळय तें आतां आमी कित्याक पावल्या वी हॅव अ फंक्शन of my spiritual guru. Got that right? My spiritual guru has brought me to this spiritual place. It is Tariwado, Asolna, and the place is called Isla Margarita. आयकारे बामटे बाडदेजाचे तुमकां सुसेग भोगूंक जाओ जाल्यार हांगा मरे सकाळीं फुडें भायर सरा आनी जेवणाक या आनी वो दोर या पळया मरे आनी इतक्यात पुरो तुमकां. हियर आर ऑल माय पीपल. पळय पळय आयकला मरे पळय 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 येणेन आतां सांगलें आतां नेगेटीव पळय हा तें सांगलें बाबा कोणाक तरी कितें पॉझिटीव हा तें मागीर फेसबुकाचेर घाला आतां सांगनाकाय बामटो म्हणून मुडलें म्हाका हो जावन आसा जॉन लोबो ऑल गोवा शेक ओनर्स वायट पळयता न्हू आनी हो भुरगो आसतना हांव एका वखदान हेच्या पायकूय वखदतालो आनी हेच्या शेकार सगळी नागडी ही बी बसताले आनी आमी पळोवंक वयताले आनी हे आमचे सगळे फादरूय आहा ती फादर बोगस आमकां सगळीं पातकां गेल्या पळय ती. आय एम हियर ओनली बिकॉज आय टोल्ड यू हूम. प्लीज गोवन्स you have to connect to God now. Doesn't matter Ram, Allah, कोणी हा पळय तो त्याक पळय आमी सोल्ल्या तो मार हाडला आमीन सरकाराचो. सो एन्जॉय कम टू दिस प्लेस आसोलना तारीकोडे. हे माड आसतले जाल्यार बीजेपी येत जाल्यार आमकां कांय खबर ना रे अशायना. एनसी आपणाचो दुसरो बंगलो हांगा बांदतलो जाल्यार शेअर करा बामट्यानो असली गोंयकार जाल्या.